विधानसभेचे सत्र आता सुरू जातले आणि तेतून वेगवेगळे विषय मांडपाक येतले. ह्या विषयाविषयी उलोवपा खातीर आणि सध्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साची भुमिका कितें, विरोधात काय रुलिंगा वटेन मातशें झुकल्या, हे जाण जावन घेवपा खातीर आमी मेळपाक आयिल्ले आसा विरेश बोरकर हांकां. देव बरें करूं तुमकां. नमस्कार येवकार तुमकां. तुमी पळयतात हब एनकावंटर आणि आयचो म्हत्वाचो विशय जो आमी तांकां विचारतलो म्हणजे विरेश बोरकाराक रुलींग MLA म्हणप का ऑपोजिशन MLA म्हणप. पयलो म्हणजे देव बरें करूं म्हाका हांगा आपयलो म्हणून. आनी सगळ्यांकूच खबर आसा, गोंयकारांक खबर आसा की आमी ऑपोजिशन आसा म्हणून. आनी ऑपोजिशनाचें जें काम आसा तें विरोध करपाचें आनी जे सरकाराचें अपयश आसा जावं सरकारान कितें वायट गोश्टी घडयल्या त्यो हायलायट करपाचें. आनी ह्या पासून विधानसभेन आमी गेले ते इतले आतां विधानसभेत जाले, तितून आमी आमचे पॉयंट्स जे आसा ते ठामपणे मांडलेले. विशय कित्याक काडलो ते सांगता. आय नो यू आर सिटींग इन ऑपोजिशन बेंचीस. सध्या ऑपोजिशनूच म्हणटा की तुमी आमचे मनीस न्ही म्हणून. पळय आतां हितून कशें जाल्लें आसा, हितून आतां तांकां एक फियर फॅक्टर निर्माण जाल्लो आसा. म्हणल्यार तो ऑपोजिशन स्पेस. आयज तुमी पळयला आसतलें काँग्रेस, जे काँग्रेसीक गेले ते फावटी 11 जाण निवडून हाडलेले, आयज तितूनचे 8 जाण खंय तरी गेल्ले आसा. सो ते आतां आपणाचे जे बगलट आसा, आमी कोंकणी शब्दान म्हणटा बगलट म्हणून, ते बगलट दुसऱ्याचेर घालपाक सोदतात. आनी हे सगळे लोकांनी पळयलां, आख्खे गोंयचे न्हू अख्खे वर्ल्डाच्या लोकांनी पळयलां. तेज्या पयलू तांकां 10 जाण गेल्ले आनी हे फावटी तेंचे 8 जाण गेले. सो अशें ते होलसेलान ते आपणाचे जे MLAs आसा ते BJP व्हरून दिता, निवडून येता काँग्रेसीचे हेजेर आनी मागीर BJPन वयता. सो अशें जेन्ना जाता तेन्ना तांकां कितें आसा, हे बगलट आसा ते कोणाचेर तरी ठोपपाक जाय. सो अशें हें चालू आसा, हो प्लॅन तेंचो चालू आसा. ते म्हणटा की ऑपोजिशना कडेन तुमी बरेपण दवरिना, आपल्या आपुणूच डिसिजनां घेता, सगळे आपूण कॉन्टेस्टूय करपाचें तुमी डिसिजन घेतलें. पळय ऑब्वियसली आमची एक पॉलिटिकल पार्टी आसा, आमची रेव्होल्युशनरी गोवन्स पॉलिटिकल पार्टी आसा. हेच्या पयलू पासून आमी जेन्ना 2022 इलेक्शन जालें तेन्ना आमी इंडिपेंडंटली आमी बींग अ रिजनल पार्टी आमी फूल फ्लॅज ऑल ओव्हर गोवा आमी कंटेस्ट केले. आनी सगळे मीन्स 38 मतदारसंघांनी आमचे कॅन्डिडेट घातलेले आनी तितूनचो हांव एकूच निवडून येयलो. आमचो जो प्रयास आसा तो रिजनलिझम गोंयांत हाडपाक आनी ते जे हार्डकोर जे गोंयकार जे आसा आनी तेंची आयडेंटिटी अस्तित्व जे आसा ते राखपाक लागून आनी त्याच धोरणान आमी काम करता. आयज ते ऑपोजिशन म्हणटा की आमी तुमकां ना, हेंकां ना, तेंकां ना. तेंची जी आयडियोलॉजी आसा ती कंप्लिटली डिफरंट आसा. आनी ते जे एथिक्स आसा, आयज तुमी पळयता आसतले हांगा पॉलिटिकल एथिक्स म्हणटा ते उरलेले ना. तो कोणूय निवडून येयलो, एक पक्षाचेर निवडून येयलो, तो मारता उडी BJPन. आनी आयज सगळे गोंयकार आयज भिवन उरलेले आसा. हे पॉलिटिक्स कसले जाल्ले आसा. सो हे एथिकल जे पॉलिटिक्स आसा हे आमकां क्रिएट करपाक जाय आनी हे फुडें व्हरपाक जाय. कित्याक तुमी पळयलां आसतलें इलेक्शनाच्या टायमार हाडटा, पयशे वाडटा आनी निवडून येता, जावं मसल पावर दाखयता, भिवन इलेक्शन वोटींग करता. हे आजून पासून ह्यो गोश्टी चालू आसा. सो आमी ट्राय करता लोकांचे भितर ती अवेरनस क्रिएट करून आनी ते एथिकल पॉलिटिक्स जे पॉलिटिक्स आयज फाटी उरलेले आसा हे फुडें हाडपाक लागून. आनी ऑपोजिशन थोडे जे लिडर्स आसा ते कंटिन्युअसली आमचेर अटॅक करीत आसता, आमी तेंचेर अटॅक करता. हे चालूच उरतलें. पण युनिटी ऑफ ऑपोजिशन दिश्टी पडना, तातूंत तुमी कारण आसा. पळय बेसिकली युनिटी ऑफ ऑपोजिशन तुमी पळयता आसतले सगळेच पॉलिटिकल पार्टी एकामेकाचेर हें आसतात, टिका आसतात. आनी जे खरी गोश्ट आसा जी आमी हायलायट केल्या ही कोणाक आमी खंय लिपोवंक ना, हे लोकांनी पळयलां. आतां म्हादयचो येदो व्हडलो विशय जालो, जे सायडीन कर्नाटकान BJPचो हें आसलो तेन्नाय आमी हायलायट केलें आनी तेन्ना आमी सांगलेलें की बाबा हें जावपाक जायना म्हणून. मागीर काँग्रेसीनूय हायलायट केलें आनी आयज कितें जालां, आयज काँग्रेस तेंचे सरकार येयल्लो आसा. सो आतां आजून पासून काँग्रेसीचो एक स्टेटमेंट येयल्लो ना की बाबा थंय आमचो सरकार आसा, थंय तेंच्यांनी 1000 करोडाची पॅकेज लॉन्च केल्ली आसा की आमी म्हादयक लागून दिता, कोण उलयना. सो हें जें आसा हें आयज कोण सारकें आनी कोण फोटींग हे हेजेरूच कळटा. लोकसभेक म्हणटा ते तुमी ऑलरेडी सांगले की आमी कॉन्टेस्ट करता. दुसरे वटेन तेंचे अजून युनिटी ऑफ ऑपोजिशन युनायटेड हें कांयच ठरयल्लें ना. सो यू शूड हॅव वेटेड अशें दिसना तुमकां की बाबा कितें डिसायड करता ते ताजेरूय आमी हें करुया, कारण तुमचो एम आसा की भाजपाक उडोवपाचो. हय बेसिकली पळय कशें आसा, आमची रिजनल पॉलिटिकल पार्टी आसा आनी आमी काम करीत आसा, आमचें काम चालूच आसा. आमी पयलू म्हणजे आमचे विधानसभेन 2 म्हयन्या पयलीं आमची रजिस्टर्ड जाली पार्टी. 2 म्हयन्या नंतरच आमी कंटेस्ट केलें आनी आमकां तितलोय बींग अ पॉलिटिकल पार्टी आमकां तितलें काम करपाक मेळूंक ना. आमी जाता त्या भशेन आमी काम करून थंय कंटेस्ट केलें. पण तेजे नंतर जें आमकां काम करपाक जाय, आमकां ऑर्गनायजेशनल बिल्ड करपाक जाय, तें आमचें आतां
कंटिन्युअसली चालूच आसा आनी ते फुडें फुडें आनीक ग्रो जातलें आनी आनीक बिल्डअप जातलें. म्हटल्यार एवरी कॉन्स्टिट्युन्सीन कशें ऑर्गनायझेशन चलपाक जाय तशें आमी बिल्डअप करपाचें हें आमचें काम चालू आसा. म्हणटा लोकसभेक घाई दाखयली तुमी. सो लोकसभा जी आसा लोकसभेन आमी घाई दाखोवना, आमी प्रिपेर्ड रावता तेका पयलू काम करपाक लागून. आतां कितें जाता काँग्रेस थंय आपणाचें हें तें करता म्हटल्यार थंय टायम गेलो आनी लास्टाक ते इलेक्शना टायमार तुमकां खबर आसा सगळे कडेन तशेंच करता आनी लास्टाक ते आपणाची काडटा आनी बीजेपीक दिता. सो हें जें नाटक आसा हें नाटकाक लागून आमी येवंक ना. आमी येयल्या जे बीजेपीक आसा ते फायट दिवपाक लागून बीजेपीक लढोन तेंचे कडेन जिखोन घेवपाक लागून आमी तो तेंच्या भशेन जी सेटिंगां करपाची आसता पळय त्या भशेन आमी हांगा येयल्ले ना. सो ओपोजिशन युनिटी ना हे मान्य करतात. ऑब्वियसली तुम्ही आता पयला आसता सगळ्याच सांगता ऑपोजिशन युनिटी ना. ऑपोजिशन युनिटी ना मिन्स कितें आसा एवरी हे आपणाचे चित्ता आनी ते लास्टाक घोवन कोणाक जॉइन जाता बीजेपीक जॉइन जाता. दिस इज कम्प्लिटली रॉंग. पूण लोकसभेक तशें करपाक मेळना तांकां. आयडियली मायट नॉट डू. लोकसभेक तशें करपाक मेळना. आयज जे आसा ते पासून खंय कितें करता काय करिना. सो ओके बॅक टू हे की काँग्रेस लागीं तुका काय भाजपा लागीं दोनी जर पार्टी धरल्यो जाल्यार पळय आमी कोणाक लागीं आमी कोणाक पयस अशें आमी सांगिना. बट जे काँग्रेस आसा सद्याक ऑपोजिशन आसा म्हणजे आमकां आमचो जो हे आसा मिन्स ऑपोजिशन एमएलएज आसा काँग्रेस आसा जावं आप आसा जावं गोवा फॉर्ड आसा आमी तांकां मिन्स वेन इट कम्स ऑन द असेंब्ली भितूर जेन्ना आसता तेन्ना तुमी पयला आसतले एकामेकाचेर कितें कितें चालूच आसता. सो तेन्ना आमी सगळे एकटे मेळून उलयता. आमी बीजेपीक जे टिका करपाक जाय ते आमी बीजेपी त्या टायमार सगळे मेळून टिका करता आनी हे चालूच आसतलें कित्याक बींग ऑपोजिशन आमकां गोंयचे जे विशय आसा ते मांडपाक जाय आनी हे फुडेंय चालू आसतले. रिव्होल्युशनरी गोवन्साक परत तोच प्रश्न विचारता काँग्रेस लागींची दिसता काय भाजपा लागींची दिसता. पळय आमी परत एकदां सांगता की जेन्ना काँग्रेस आनी भाजपा तुमी म्हणटा आयज काँग्रेस आनी भाजपा एक जाल्ली आसा. हेंचो जोपड एकटे जाल्लो आसा. म्हटल्यार एवरी टायम जेंका काँग्रेस म्हणून आमी निवडून हाडटा ते उडक्यो मारून वयता खंय बीजेपीन. सो हितून काँग्रेस आनी बीजेपी खंय उरलेली आसा ती एकूच बीजेपी जाल्ली आसा. सो आतां तो जॉयंट पक्ष जाला. जॉयंट पक्ष एकटें आसता पळय तसो जाल्लो आसा. आनी बीजेपीन जे आतां सद्याक बीजेपीन कोण आसा तुमी पळयता आसतले जो मॅक्सिमम जे एमएलएज आसा बीजेपीन ते काँग्रेसीचेच एमएलए. सो हितून बीजेपी आनी काँग्रेस उरलेली खंय आसा. ओके फ्लोराचेर तुका कॉर्डिनेशन करचें पडटा कारण तूं एकटोच आसा आनी बाकीचे सगळे डिफरंट हातून आसा. हांचे बरोबर कॉर्डिनेशन करतलो हे फावटी काय तांचे राग आसा जो भायलो राग आसा तो थंय दिश्टी पडटलो. पळय राग असो कोणाचेरूच ना. आमी जे आमचे धोरणांतले आनी आमी जेन्ना हांव विधानसभेन पासून भितूर सरला तेन्ना पासून हांवें सांगलेलें की हांव बींग अ इंडिपेंडंट ऑपोजिशन असो रावतलो म्हणून. आनी जो आवाज आसा कित्याक एवरी पॉलिटिकल पार्टीचो एक आयडियोलॉजी आसा आनी ती आयडियोलॉजी आमकां मॅच जायना. सो आमी तितून हें करूंक शकना. सो आमी जे एज ए इंडिपेंडंटली हांव कितें हायलायट करपाक शकता तें हांव हायलायट करतलो आनी जे गोंया खातीर कितें बरें समज कोणानूय प्रश्न घेतले तेवूय हायलायट करपाक हांव सदांच आसतलो. आनी हें हांव आतां गेल ती इतली सेशन जालें तितून हांवें ते कंटिन्युअसली केल्लेच आसा. काँग्रेसी बरोबर फ्लोर कॉर्डिनेशन करतलो काय ना ना कोणूय एमएलए आसा काँग्रेस असो आपाचो असो गोवा फॉर्ड असो हे जे एमएलए आसा जे खरेंच गोंया खातीर कितें एक बरो प्रश्न घालता आनी तो प्रश्न आमी जो बीजेपीक अगेन्स्ट उलोवप हें करपाक जाय तितून आमी सदांच आसतले. तुज्या प्रश्नाक तांचे सपोर्ट घेतलो काय ना पळय आतां ते तेंचेर डिपेंड आसा ते हांव सांगपाक शकना. विचारतलो मातसो आमकां सपोर्ट कर म्हणून. पळय आमी पळय हेज्या पयलू आमी जेन्ना सांगलेले तेन्ना हें जाल्लें ना. सो ते आमी तुका परतूय हांव सांगपाक शकना कित्याक हेज्या पयलीं हांवें ट्राय करून पळयल्ली म्हादयच्या टायमार तेन्ना तेंच्यांनी करूं ना. तेका लागून हांव डायरेक्ट वचून आमचें कितें आसा तें मांडलें. एक म्हादय सोडल्यार बाकीच्या हाचेरूय सपोर्ट करूना म्हणटा तूं. पळय मागीर मेजर जो इश्यू आसलो म्हादयचो आयज कितें जाल्लें आसा म्हादयचो जो इश्यू आसा तो आयज कितें जाल्लो आसा जेन्ना आमी सांगलें आनी आमी जे लेटर पासून बरोवन दिल्लें थंय म्हाका लेटर पासून वाचपाक दिवना. सो विधानसभेन म्हटल्यार एकटो पासून बाकीचो ऑपोजिशनाचो एमएलए आसा एकटो पासून उठोवन ते सांगूना की बाबा विरेशाक तुमी हें करूंक शकना तुमी तेका भायर काडूंक शकना तुमी तेजे लेटर आसा ते वाचूनी म्हणून. सो दीस इज समज ऑपोजिशन युनिटी जेन्ना म्हणटा नाल्यार थंय एटलिस्ट एक तरी उतरान तेणें सांगूंक जाय न्हू की बाबा तेका भायर काडून. म्हाका ऑलरेडी भायर काडलो एकट्याच पासून स्टेटमेंट येवंक ना. तूं अजून दुखावलेलो आसा त्या विशयाचेर कितें अजून दुखावलेलो आसा त्या विशयाचेर काय ऑब्वियसली तो विशय म्हणजे तो एक फक्त विरेश बोरकर बींग एमएलए म्हाजो एकट्याचो विशय न्हू आख्खे गोंयकारांचो विशय आसा तो. आख्खे गोंयचे लोक पळयता की येदी व्हडली जी म्हादय आसा ती डायवर्जन आसा. आनी जेन्ना एक पत्र बरयलें एक प्रायम मिनिस्टराक पत्र बरयलें तें आमी वाचून दाखयता की ह्या पत्रान आमी तांकां कशें सोल्युशन कितें आसा तें सांगलां आनी तें सोल्युशन बीजेपी दिवपाक शकता. बीजेपी दिना आनी तेंचो भांडाफोड जाता तें पत्र वाचपाक दिना आनी तेका लागून म्हाका भायर काडून उडयता. सो ही डेमोक्रेसी गोंयांत चलता काय ही हिटलरशाही काय सालादार रूल हो. सो हें जेन्ना हांव उलोवंक गेलो थंय सगळे ओगी आसा आनी जे बाकीचे आख्खे
जे रुलिंगाचे MLAs आसा सगळे उबे रावले. म्हटल्यार एक म्हाका दिसता हे केन्नाच जायना, एकटो MLA उलयता, ऑपोजिशनाचे बसून आसा आनी ते सायडीच्यान सगळे आसा ते उबे रावले आनी म्हाका डिफेन्स करपाक आनी म्हाका भायर धाडपाक. रिकॉर्ड सेज की तुवें सांगलें की आमी हे हांगा डिस्कस करूं शकना म्हणून. बेजिकली आतां एज पर द रूल ऑफ प्रोसिजर तेजेर ऑलरेडी बरयल्लें आसा की जे सबज्युडिस मॅटर्स जे आसता, सबज्युडिस मॅटर ते आमी असेंब्लीन डिस्कस करपाक शकना. आनी हेच्या पयलीं पासून कितलीशी कोण कोण घालीत आसता आनी हे रिप्लाय कितें दिता हे सबज्युडिस. तूं बेसिकली डिस्कशन नाकाच करपा खातीर उबो राविल्लो. डिस्कशन नाका म्हणूंक ना, हांवें फक्त सांगलेलें की हे जे सबज्युडिस मॅटर आसा हे सबज्युडिस मॅटराचेर तुमी रिलाय आसा. आयज पयर पासून स्टेटमेंट सीएमान केला की हे आमी सुप्रीम कोर्टान झगडटा, सुप्रीम कोर्ट विल गिव द आन्सर. सो तुमकां कळलें आयज ते एक तरेन घुवणोवंक सोदता आनी आमकां कन्फ्यूज करपाक सोदता. आमी आन्सर दिलो तांकां की बाबा सबज्युडिस जाता. आमी वयल्यान तांकां लेटर बरोवन दिल्लें आनी त्या लेटराचेर आमी मेन्शन केल्लें कितें कितें आसा तें. आनी जितून जे थंय चुकलेले खंयचे तरेन चुकला ते सगल्यो चुकी आमी दाखोवन दिल्ल्यो. लेजिस्लेचर इज आय थिंक मोर पॉवरफुल देन ज्युडिशियरी बिकॉज यू मेक लॉज. सो सबज्युडिस असले जाल्यार सुद्दां यू कॅन एज वेल डिस्कस व्हेरी मच डिस्कस इन दी फ्लोर. सो लेजिस्लेचर इज मोर पॉवरफुल. समज जेन्ना तेन्ना हें केल्लें नाल्यार ते सुप्रीम कोर्टान वचपाची गरजूच नासली न्हू. Not like that. Supreme Court is a different issue, but you could have discussed. Anyways, no. सध्या are you hurt? आमी जेन्ना म्हणटा पळय डिस्कशनाचेर हें करपाक, आमी डिस्कशनाचेर हें सांगना. आमी सांगला की हें सुप्रीम कोर्टान आसता म्हणून हेजेर तुमकां डिस्कशन करपाक मेळटा. सो आन्सर येवंक ना म्हाका. Are you hurt or you are not hurt with that incident? Are you still hurt? आणि ताका लागून तुजें आनी तांचें बरेपण सध्या जायना. परत तेच तकलेन येता हेणी म्हाका भायर धांवन येयल्लो म्हणून. पळय बेजिकली कशें आसा, जे इन्सिडेंट जो जाल्लो तो इन्सिडेंट जावपाक जायनासलो. कारण जे आमचो रायट आसा तो रायट घेवन गेल्लो आनी हांवें सगळे तांकां रुल्स ऑफ प्रोसिजर तोय सांगून हें केल्लो. सो हर्ट म्हणजे कितें आसा, भितरल्यान ते काळजाक लागतात. कित्याक त्या टायमार जे जाल्लें आनी त्या टायमार कशें आमकां भायर काडून उडयलो आनी जितून एक उलोवपाक रायट आसता. जे बिंग अ लेजिस्लेटर आमी लेजिस्लेशन करपाक येयल्या आनी उलोवपाक प्रत्येक जाणांक रायट आसा. बिंग ऑपोजिशन रुलींग दोगांय जाणांक रायट आसा. ते उबे रावन उलयले नाल्यार आमकां प्रॉब्लेम जाता. आमी उबे रावन उलयता नाल्यार तांकां कित्याक प्रॉब्लेम जावपाक जाय. आनी तितून सगळे उबे रावता आनी आमकां टसल करता की बाबा तूं सारको ना, हो सारको ना म्हणून. ओके, सो राज्यसभेक कितें करतलो ना? पळय राज्यसभेचे जे आसा ते आमचे आतां CC मिटींग जावपाची आसा. सो ते मिटिंगेक आमचें डिस्कशन जातलें आनी तेन्ना मागीर आमी डिस्कस करतले कितें कशें कितें आसा. एक वोट आसा तुजो? हय. कोणाक घालता ते डिस्कस करता? हय, तेच आमी राज्यसभेत जे आसा ते CC मिटिंगेक बिंग अ पार्टी आमची CC मिटींग जातली आनी ते मिटिंगेक आमी फायनलायज करतले की कितें डिसिजन घेवपाचो आनी कितें करपाचें. सो ऑप्शन इज ओपन टू सपोर्ट BJP. पळय आमी ऑप्शन ओपन BJPक तरी सपोर्ट करपाचेच ना. जे दुसरे ऑप्शन ऑपोजिशनाक सपोर्ट करपाचो. दोना भितरलें कितें आसा, आमी समज ऑपोजिशनाक करपाचें ना आमी कंटेस्ट करप वॉट एवर इट इज आमी ते हें करूं शकता. बिकॉज पळय नन अदर देन आयज कितें आसा मेजॉरिटी तेंचे कडेनूच आसा. सो तुमी कॉन्टेस्ट करपाचें चिंतले? हय, ते आमी CC मिटींगेक डिस्कशन. सो ऑप्शन इज बिटवीन ऑपोजिशन कोण फील करता ताका सपोर्ट केलो की आपणें. सो ते आमी नो ऑप्शन ऑफ सपोर्टिंग BJP. नो नेवर. BJP कित्याक सपोर्ट करतले? आयज BJPन सगळे काबार करून उडयले आनी गोंयकारांकूच सोंपोवंक सोदता. मनोज परब वता आनी जे NDA अलायन्स पार्टनर्स आसा तांकां वचून मेळटा. BJPच्या सपोर्टांकूच कित्याक मेळटा अशें हांगा प्रश्न विचारता. पळय आमी बेजिकली पयलूच सांगलेलें की आमी जे रिजनल पार्टीज आसा ऑल ओव्हर इंडिया तांकां वचून आमी मेळटले आनी तेंचे कडेन डिस्कशन करतले. आमी हेच्या पयलूय रिजनल पार्टीज आसा तेंचे कडेन मेळले आनी आतां पासून रिसंटली तेलंगणाचे जो CM आसा ताका मनोज वचून मेळोन येयला. सो अशें आमची मिटींग चालूच उरतले. आमी बाकीचे जे लिडर्स आसा ऑपोजिशनाचे रिजनल पार्टीचे तेंचे कडेन ऑलरेडी आमी मिटिंग्स मागलेले आसा. सो आमकां जेन्ना मिटींग मेळटा तेन्ना आमी डिस्कशनाक वयतले तेंचे कडेन. तांचो अलायन्स पार्टनर्स तेंचे लागींचे मनीस अशें बी म्हणून वचना ना. आमी पळय खंयचेच हांकां हांव जेन्ना हांगा गेल्लो मुंबय गेल्लो तेन्ना म्हाका खुबशे ऑपोजिशनाचे जावं आमचे रिजनल पार्टीचे कितलेशे MLAs जावं तेंचे लिडर्स आसा ते म्हाका मेळिल्ले. हांव तेंचे कडेन बरे भशेन उलोवन तेंचे जे व्यू पॉयंट्स आसा ते अंडरस्टँड जाले. तेंचे जे पॉलिसीज आसा ते अंडरस्टँड जाले. तेंचे लँड रायट्साक लागून कितें धोरण आसा ते अंडरस्टँड जालें. तेंचे लेबर पॉलिसीक लागून कितें धोरण आसा ते अंडरस्टँड जालें. सो अशें आमकां जे व्यू पॉयंट्स आसा ते एकामेकाचे आमी अंडरस्टँड जावनूच आमचे स्टेटीक लागून कितें बरे पॉयंट्स आसा ते आमी घेवन हांगा हाडटले. बरें, रेव्होल्युशनरी गोवन्सान चल्ला कितें ऑर्गनायजेशन? आमी पळयलें की श्रीकृष्ण परब सारको जो पयलीं पासून खामो आशिल्लो ताका तुमी टर्मिनेशन लेटर दिल्लें आसा, शोकॉज दिले आय थिंक आनी नोटीस इश्यू केले.
व्हॉट्स गोईंग ऑन इन? पळय बेजिकली कितें आसा, एंटी पार्टी जी एक्टिविटी जाता, आमी हेज्या पयलूय सांगला, पयर पासून मनोजन सांगला की एंटी पार्टी एक्टिविटी जी केल्या तेका लागून आमी हे केल्लो आसा आनी तेका CEC मिटींग घेवनूच आमी तो टर्मिनेशन दिल्लो आसा. एंटी पार्टी का एंटी मनोज? नो, एंटी पार्टी, बिकॉज मनोज एकटो पार्टी न्हू, पार्टी इज एंटायर आमचे जे कोर कमिटी आसा आनी ते बाकीचे आमचे जे मेंबर्स आसा ही पार्टी आसता आनी पार्टी सगळे घेवनूच वयचे पडटा. आनी ही कितें आसा एकट्यान मनोजान डिसिजन घेतला अशें ना, हें एंटायरली आमची कोर कमिटी मेळोन डिसिजन घेतलें. वाय इज दॅट हे श्रीकृष्ण परब हे कारण हो एग्जाम्पल जाणा म्हणा उलयता बाकीच्यांचे, आय मायट नॉट बी नो, जे तुमचे बरोबर आशिल्ले सद्या तुमचे बरोबर रावपाक सोदिना, एंटी पार्टी कामां करता. पळय बेजिकली कशें आसा, आमी सांगपाक शकना कोणाची कोण कितें करीत, नेवो न्हू कोणाचें कितें आसा तें. आमी कोणाचें सांगता, पार्टी जेन्ना ग्रो जाता, जेन्ना पार्टी व्हडली जाता तेन्ना खूब तरेचे डिफरंट ओपिनियन्साचे डिफरंट हे जावपाक शकता, डिफरन्सीस जावपाक शकता. आनी इट इज नॉट ओन्ली इन रेव्होल्युशनरी गोवन्स, हे सगळे पॉलिटिकल पार्टींचे आसतात. सो हे हांव एक पर्सनाचें अशें सांगता, एक जनरल व्यू पॉयंट आसता, बट आमी जी आमची आयडियोलॉजी आमचे हें आसा तेच घेवन आमी फुडें वयता. सो एंटी पार्टी करप म्हणजे आयडियोलॉजी पासून पयस वचूना तो, ताचे फक्त मताचो डिफरन्स. बेजिकली कितें जाला, जे एक इन्सिडेंट जाल्लो, त्या इन्सिडेंटाक लागून हे सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाता, सो त्या इन्सिडेंटाक लागून ते आमकां तो डिसिजन घेवचो पडलो. आर यू ओपन टू टेक हिम बॅक? नो, बेजिकली कितें आसा, जे एंटायर जे आसता ते आमचे कोर कमिटी डिसायड करता आनी जेन्ना मिटींग जाता तितून आमचे फंक्शनिंग जाता. पूण आतां ह्या इलेक्शनाचे बरो सेटबॅक सो दिसना तुमकां? ना, आमचो कितें आसा, आतां चालूच आसता आमचें जें काम आसा तें कंटिन्युअसली जाता. तुमी पळयता आसतलें एवरी विलेज पंचायतीन आमचें काम चालू आसा आनी ते विलेज पंचायत भुरगे वयता आनी ते हायलायट करता, इश्यूज हायलायट करता. ते उदकाचे मेन म्हटल्यार उदकाचे कितलेशे इश्यूज घेतले. आतां सेव कांबोली जावं सेव शिवोलीम हो मुवमेंट आमचो चालू आसा. सगळे कडेन आमचे सेव सांजुजे आर्यल हो मुवमेंट चालू आसा. सो अशे जे मुवमेंट्स आसा हे चालूच उरतले. आमची जी पॉलिटिकल पार्टी, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पॉलिटिकल पार्टी आसा, ही मुवमेंटांतल्यान जनरेट जाल्ली पार्टी आसा आनी हितून कंटिन्युअसली आमचें जें काम आसा, अवेरनेस करपाचें, लोकांक एकठांय हाडपाचें आनी लोकां कडेन पावपाचें, हें काम चालूच उरतलें. डिक्टेटरशीप चलता म्हणून भायर बोवाळ चलता की मनोजाचेच सगळें, मनोज आपलें तेच खरें म्हणटा म्हणून? ना, तशें कांयच ना. आमी आतां पळयता आसत तुमी आमच्यो ज्यो हें आसा, कितें म्हणटा त्यो आमच्यो कमिटीज आसात, ह्यो सगल्यो आमच्यो कमिटीज आतां फॉर्म जाल्ल्यो आसा आनी ते कमिटी वायज जेंकां कितें काम करपाक जाय ते कमिटी वायज आमी काम करता. ऑर्गनायझेशन जें आसा तें आयज बरे पैकी चलता आनी बरे पैकी आमची जी तुमी पळयता आसतले मुवमेंट्स जावं इश्यूज आमी जे हायलायट करता हे आयज ऑर्गनायझेशन वायज करता आनी कितलेशे आयज न्यू लिडर्स तयार जाल्या. आतां अशें मनोज एकटोच आसा अशें ना, आयज कितलेशे न्यू लिडर्स तयार जाल्या आनी ते एज अ फेस म्हणून जाता. आयज तेंचो फेस दिसोंक लागलेलो आसा आनी ते तुमी पळयता आसतले हेच्या पयलीं कोण मिडियार येनासले, आयज ते पासून मिडियार येता आनी ते उलयता. सो हे जी पार्टी आसा ती ग्रोथ जायत आसा आनी हेच्या फुडें आनीक व्हडली जातली. ओके, सांत आंद्रेचे पयर रिटेनिंग वॉल पडली तुवें बांदलेली, सगळे जाण म्हणपाक लागले तूं जर हेवटेन आशिल्लो जाल्यार तूंच बोळ घालता आशिल्लो, हांगा करप्शन जालें म्हणून. आनी तुवें बांदलेली आतां पडली, आतां तूं कितें म्हणटलो? पळय बेजिकली हो आतां एक तुवें बांदलेली म्हटल्यार ही हांवें बांदूंक नासली. तुज्या टेन्युअरान? म्हाज्या टेन्युअरान बांदूंक नासली ही. रिटेनिंग वॉल म्हाज्या टेन्युअरान बांदूंक नासली. ही पयलू बांदलेली, एक 9 वर्सां पयलू बांदलेली. म्हाज्या टेन्युअरान बांदूंक नासली. हें तुमकां सांगता, हांव क्लियर करता, कित्याक खूब जाणांक हें जालां, मिसगायड जाल्लें आसा आनी मिसगायडीन कितेंय उलयता. जावं ऑपोजिशन म्हाज्या ऑपोजिशन कोण आसा ते कितेंय उलयता, आपणाक जाय तशें उलोवन सोडटा. सो अशें ना, जी आसा ती ऑलमोस्ट 9 ते 10 वर्सां पयलू ती रिटेनिंग वॉल बांदलेली. आनी जो रोड आसा, जेन्ना हांव फर्स्ट टायम त्या रोडा कडेन गेल्लो, जो सातान टू कदंबा प्लेटो हो रोड आसा, हो टोटल फेलियर आसा, डिझायनर फेलियर आसा. आनी हे त्या रिपोर्टान पासून तेंच्यांनी मेन्शन केल्लें आसा PWDच्या. मात हो कसो तेंच्यांनी ओपन केला आनी कसो तेंच्यांनी चालू करून थंय हें केलें तेंकांच खबर आसतलें. ते PWD मिनिस्टराक जावं PWDक तुमी विचारचें पडटलें. दुसरें म्हणजे जो रिटेनिंग वॉल बांदला तो पयलींच्यान वीक जाल्लो आसा आनी हेच्या पयलू आमी मिनिस्टरा कडेन पासून डिस्कस केल्लें आसा की एंटायर स्लोप स्टार्टींग फ्रॉम वयरसून सकयल पासून तेचेर काम जावपाक जाय. आनी तितून एक तो इस्टिमेट केल्लो, तो अरावंड 45 लाख समथींग तो एक इस्टिमेट केल्लो. त्या इस्टिमेटाचेर तेजें काम केल्लें लेवलिंग ऑफ रोड, म्हटल्यार जो हायट मातशी दिल्ली रोडाक आनी तेका कव आसा, कित्याक थंय खुबशे एक्सिडेंट जाले. मोर देन 200 सुमार अशे एक्सिडेंट्स जाल्ले त्या हेजेर स्लोपाचेर. सो तेका लागून तेका मातशी हायट दिवन तो स्लोप असो टर्न आसा पळय तितलोच तेजी हायट दिवन ते काम केल्लें. ते आतां केल्लें आनी तेजो जो हें आसा इस्टिमेट आसा तो पयलू प्रिपेर केल्लो. आमी आतां तो पास करून हाडलो, कित्याक आमकां कशेय भशेन थंय एक्सिडेंट कमी जाल्ले जाय आसले. आनी जेन्ना मिनिस्टरा पासून आतां येवन पळयल्या तेजेर आमी ऑलरेडी इन्वेस्टिगेशन मागल्या की कोण रिस्पॉन्सिबल आसा. कित्याक
PWD जे जितले जे डिपार्टमेंटाचे आर्किटेक्ट आसा जावं चीफ इंजिनियर आसा यांच्यानी सगळ्यांनी थंय खरें म्हटल्यार तेंच्यांनी हें करपाक जाय. आय एम नॉट अ इंजिनियर, PWDचो इंजिनियर न्हू हांव. आता तुजे कामाक तुका असो भंय दिसता की फाल्यां फाटीं फुडें कितें जाल्यार आपल्याचेरूय अशें आळ येतलें म्हणून? ना, बेजिकली आमी फाटीं फुडें जाल्यार ते कांय प्रश्नूच येना न्हू. कारण आमी जे आसा आमचें प्रोपोजल दिवपाचें काम आसता, जें काम करपाचें आसता तें कॉन्ट्रॅक्टर करता. PWDच्या थ्रू तांकां टेंडरींग जाता आनी त्या थ्रू दॅट टेंडरींग प्रोसिजर ते काम करचें खंयचेंय काम PWD शूड बी लायबल. PWDन तेंचे ट्रॅक दवरपाक खंयचेंय जाय. काम फेलियर जाल्यार आमदाराचेर हें करप ना. पळय, आमदाराचेर अशें ना. आतां फाल्यां कितें आसा, आमदारान कितें करप्शन केलें, आमदारान कितें बॉल्सान पयशे घातले नाल्यार लोकांनी ब्लेम करूं शकता आमदार हो चोरता म्हणून जावं कोणा कडल्यान घेता म्हणून. आमदार जेन्ना क्लीन आसा तेन्ना हांव स्ट्रेट फॉरवर्ड कोणाकूय सांगपाक शकता की प्रत्येक आमदार क्लीनूच आसता म्हणटा आपूण. प्रत्येक आमदार क्लीन आसता. कोण क्लीन आसा कोण हें आसा ते लोक डिसायड करतले. एवरी इलेक्शनाक लोक वोटींग करता तेन्ना डिसायड करतले. पण हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की जे PWDन जे काम करपाक जाय तेंच्यांनी सिस्टमॅटिकली तें काम करपाक जाय. तेंच्यांनी तें फूल मेजरींग जावं कितें आसा तें सिस्टमॅटिकली करपाक जाय. आर्किटेक्चर जावं डिझायन आसता तो सिस्टमॅटीक करपाक जाय. तेन्नाच सारकें जाता. आतां पळय GMC कडेन बुडला ते. तो सर्वीस रोड आसा तो हायवेच्या अंडर येता आनी हायवेच्या अंडर तो सर्वीस रोडाचो असो सकयल देंवला. म्हणल्यार तो स्लोप जाल्लो आसा. तो कदंबा प्लॅटो आमचो बांबोलीम प्लॅटो तो प्लॅटोचेर हेच्या पयलीं केन्ना उदक भरनासलें. आतां हायवे बांदलेल्याक थंय उदक भरता. ह्याचो डिझायनींग फेलियर कोणान केला? हो आमदारान केला. तो हांव नासलो तेन्ना. आतां थंय जालां, आतां उदक भरता. पयर हांव चलोन वयता आसतना ते ड्रेनेजीन हांव पडलो. तूं पडलो? हांव भितर पडलो. हांव साल्वार थंय. फाल्यां हांव मरोंकूय शकतालो जावं इंजर जावपाक शकतालो, हातपाय मोडपाक शकताले. सो अशें जें आसा तेका आमदारूच रिस्पॉन्सिबल आसता. सो हांव थंय आतां वयल्यान हांव पळोवपाक गेल्लो की उदक भरलां आनी तें हें जालां. हेच्या पयलूय आमी सांगलेलें की थंय सारकें करपाक जाय म्हणून, लेवलिंग सारकें करपाक जाय, तेका हायट वाडोवपाक जाय. सो हें डिझायन सगळें आतां आमी सांगताले हें डिझायन PWD इंजिनियरान हें करपाक जाय न्हू. आमदार खूब फावटी जबाबदारी नासता असल्या कामाक लागून. पळय, जबाबदारी आसता आमदारांनी जेन्ना जबाबदारी कितें आसता की हें नोटीस हाडून दिवपाक लागून. आतां बेजिकली हांवें समज नोटीस हाडून दिवंक नासली नाल्यार ती तें म्हणून जातालें की आमदारान जबाबदारी घेवंक ना. हांव एवरी टायम जेन्ना नोटीस हाडून दिता एवरी टायम हांव फायली घेवन भोंवता. आयज PWD डिव्हिजनान जावं ऑफिसांनी मिनिस्टरा कडेन CS कडेन सगळ्या कडेन हांव फायली घेवन भोंवता पर्सनली. म्हाजो जो स्टाफ आसा तो भोंवता आनी हांवूय भोंवता सायनी घेवपाक. म्हणल्यार तुमी चिंता आमदाराक आयज भोंवचो पडटा कित्याक आमची नाल्यार कामां पेंडींग उरता, कामां फाटीं उरता. सो अशी आमची जी रिस्टेटमेंटाची कामां आसा ती आमी भोंवन करून हाडल्या. ही कामां फाटीं उरता पळय न्ही ती ऑल्सो बिकॉज की थंय फ्रांसीस सिल्वेरा परत हातपाय मारपाक सोदता, परत पावरफूल जावपाक सोदता. ही इज ऑल्सो BJP लिडर. हाका लागूनय बी पळय बेजिकली तो सारको सांगूंक शकतलो. तो एवरी टायम आपूण कित्याक लागून वचून मेळोंक सोदता, आडोवपाक वचूंक मेळोंक सोदता, कितें करपाक मेळोंक सोदता की एवरी टायम तेजे आसता की आपूण गेले आपणान केले आनी मोडले तेन्ना आपणान केले म्हणून सांगिना. आपणाचे टेन्युअरान जाल्ले म्हणून कांय सांगिना. ना ते इंजिनियराचे हेचे तेजोच जो हो आसा आपणाक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना म्हणून सांगता आनी मागीर तोच सांगता आपणाचे टेन्युअर जावंक ना म्हणून. सो एकामेकाचेर घालपाचें जें आसा तेजें चालू आसा. बट बेजिकली जो हांव जेन्ना वयता आनी मिनिस्टर जेन्ना सांगता की बाबा हो MLA आपणा फुड्यान येता आनी ती फायली आपणाची क्लियर करून घेता आनी तेन्ना हेका वचपाची गरज कसली? म्हणल्यार आडोवपाकूच गेला कशें जालें न्हू. सो फ्रांसीस सिल्वेरा फायली आडयता आपले अशें म्हणटात. तशेंच जालें न्हू. नाल्यार ताका वचपाची गरज कसली? जेन्ना हांव वचोन त्यो पास करता आनी मिनिस्टर मिडिया हें करून जाता. फास्ट कर म्हणल्यार फास्ट जातलें वचून सांग BJP वालो तो ना. BJP वालो म्हटल्यार BJP वालो फास्ट कर म्हटल्यार तें फास्ट जातलें जायना. जातलें म्हाका सांगा जातलें. आमदार वरून जर फास्ट जाता जाल्यार ताणें सांगलें जातलें नाल्यार तो जेन्ना टेन्युअरान आसलो तेन्ना जो हेका ओव्हरब्रीज जाल्लो फुलांच्या खुर्सा कडले वयरसान ओव्हरब्रीज बांदपाक जाल्लो तो तेन्ना कित्याक म्हणून फास्ट कर. BJP आसली तोय BJP नासलो. तो मोयत्यार जो जंक्शनार जो अंडरपास आसलो तो बांदपाक जाल्लो. तो फास्ट कर फास्ट जावपाक जाल्लो. कित्याक जावना? आनी हो 7 पासून रोड तो कितलो 10 वर्सां पयलूच्यान तेंचे चालू जाल्ले की बाबा हो रोड जो आसा तो स्लोप सारको ना, तो करपाक जाय म्हणून फास्ट कर म्हणपाक तेन्नाच जातलें आसलें. तो स्लो कर म्हणपाक तशें ऑब्वियसली तेंच जाल्लें आसा न्हू. आयज गोवा वयल्या ग्रावंड जो आसा तो पेंडींग आसा. ते सायडीन शिरगांव जी पंचायत आसा ती पेंडींग आसा, तेजें काम चालू आसा. सो अशें खूब कितें कितें आसा. तो फास्ट कर म्हटलें नाल्यार फास्ट जातलें आसलें सगळें. BJPचो जाल्लो मरे तो आपणाचे थ्रू सगळें जाता नाल्यार. सो हे तुमकां एक हें दिला एग्जाम्पल्स दिला. सो अशें जायना. अडखळे चल्ल्या म्हणटा तूं ऑब्वियसली अडखळे चल्लेच आसा कित्याक आमी ऑपोजिशन आसा म्हणून हे चड करता. आनी तांकां आयज त्या दिसा पासून मिनिस्टर येयलो निलेश काब्राल येयलो. फोन ते म्हाका न्यूज गावली की बाबा तो येवपा आसा म्हणून. सो हांवें डायरेक्ट फोन मारलो मिनिस्टराक आनी पळयत जाल्यार सिल्वेरान आपयलो म्हणून तो येयला थंय. सो अशें जे बायपास करून आयज थंय मिनिस्टर पावता
येवपाक सोदता. मागीर हांवें सांगलें हांव येता म्हणून, हांव खंय तरी पयस वतलो, हांव डायरेक्ट येयलो थंय. ऑफर बी आसा बीजेपी जॉईन जा म्हणून? ना, आमकां तर ऑफर दिवपाची तांकां शक्तीच ना. ते सारके भियाता. तांकां खबर आसा की आमकां ऑफर दिल्यार ते आनीक सोंपले म्हणून. तांकां आमी ट्रॅप कशें करपाक ते आमकां खबर आसा. सो हय, ते आमकां ऑफर दिवंकूच शकना. ते काँग्रेसी एकदां आनी कोणाक दित आसतले ऑफर. ओके, देव बरें करूं तुमी वेळ दिले म्हणून. हे आशिल्ले विरेश बोरकर, सांतांद्रेचे आमदार. ते म्हणटा की विधानसभेन आपूण तरी स्वता एकटोच ऑपोजिशन असो धरता आनी आपली लढाय आपूण लढटलो, कारण बाकीच्यांनी जेन्ना आपल्याक गरज आशिल्ली तेन्ना आपल्या बरोबर रावूना. आनी दुसरी म्हत्वाची गजाल म्हणजे ते म्हणटा की रिव्होल्युशनरी गोवन पक्ष ग्रो जाता आनी ताका लागून ह्यो गजाली जाता, जाका लागून कांय लोकांक काडचें पडटा, कांय लोक नवीन जॉईन जाता. पुणून फुडलें इलेक्शन, लोकसभा इलेक्शन, ते सिरियसली लढयतले. राज्यसभेक कितें करपाचें तें नंतर थारायतलें. तुमी पळयतात हो एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goaNewsUp.com. कीप वॉचिंग.